Hi buddies, welcome back to my channel and I hope तुम्ही सगळी ना बरी हा. सो आयचो माझो व्हिडिओ हा एक रेसिपी. सो आयज हांवें एक रेसिपी शेअर केल्या. सो ती लायक बिफाची. ओके, दिस टायम हांवें नॉन वेज केला. ती बीफ आणि हांव न्हू तिचें नांव कितें पळय तें, बट हांव पर्सनली तिका म्हणटा न्हू लायक वायट, कित्याक ती न्हू वायट जाता. ओके, वायट इन सेन्स मातशी ही. आनी हे म्हणटा हांव तिका वायट बीफ शाकोती. ओके, जेन्ना तिका कितें कोड म्हूण सांगपा जाय पळय, सो हांव ती वायट शाकोती कोड म्हूण पळय तें सांगता. ओके, आनी कित्याक तिका वायट शाकोती म्हणटा म्हाका दिसता कित्याक तिचो कलर वायट हा. आनी सेकेंड थिंग म्हणल्यार तिका गरम मसाला येना. ओके, सो जो मसालो आमी कितें काडून दाखयता पळय तोच मसालो तेका, गरम मसालो तो पावडर येता पळय तो तेका घालना. ओके, सो चल तुमी पळयात आनी तुमी ट्राय करून पळयात. ओके, खूब टेस्टी जाता ती सारकी. ओके, आनी सांगात मागीर म्हाका तुमी कोरीत न्हू जाल्यार मागीर म्हाका सांगात. ओके, कमेंट करून सांगात म्हाका. सो वायट बीफ शाकोती करपाक आमी घेतला 1/4 किलो बीफ आनी ते कट करून तेका जिंजर गार्लीक पेस्ट लायला, विनेगर लायला आनी सॉल्ट लायला. ओके, आनी हे न्हू उकडपाक जाय. मागीर हे बॉयल करून सायडीक दवरपाचें. मागीर मसाला करपाक आमकां घेतला आमी सोय चून घेतला, लायक हाफ वोयें घेतला. मागीर तितून घालपाक आमी घेतला आलें एक 1 इंच ते बारीक कट केला. मागीर आमोट घेतला, जिरें, मागीर तिकी घेतल्या एक 4-5 कालाफ्रा क्लोव्स घेतला, मिरयां घेतल्या एक 20, लसूण घेतल्या आनी आनियन, टमेटो आनी चिली. सो हें सगळें न्हू आमकां आतां बरें फ्राय करून घेवपा जाय. ओके, लायक पॅनान एक ऑयल घालपाचें आनी तितून मागीर हें पयलें भाजून घेवपा जाय, आनियन, टमेटो आनी चिलीज. पयलें आंदे न्हू तेल गरम करपा जाय आनी मागीर ते आनियन, टमेटो आनी चिली हा पळय ती बरी करून फ्राय करपा जाय. ओके, मागीर ते गोल्डन ब्रावन जालें न्हू तितून मागीर चून घालपाचें. मागीर कांदो फ्राय जातकच तितून घालपाचें ते आलें आनी लसूण आनी ती मागीर मातशी फ्राय करून घेवपाची. मागीर तितून घालपाचें जिरें, तिकी, मिरयां आनी लवंगां. आनी हें सगळें न्हू मागीर मातशें हे सवसोवपाक जाय. बरें भाजून घेवपाचें. मागीर ते सगळें फ्राय जातकच तितून घालपाचें मागीर लास्टाक सोय सोडपाची मागीर तितून आनी ते मागीर मातशें हें करून घेवपाचें. सो चुनाचो कलर पळय चेंज जाता. ओके, मातसो रेडीश कहो येता पळय तेन्ना मागीर ते बंद करपाचें. चड भाजीत न्हू मागीर कोळू मारता ते. ओके, सो हें आतां थंड करपाचें आनी मागीर वांटून घेवपाचें. सो हें आतां ऑलरेडी न्हू थंड जालें. एक पात थंड जालें न्हू तें मागीर ग्रायंड करून घेवपाचो. आनी तो ग्रायंड करता आसतना चड बारीक फायन करपाचें ना, मातशें न्हू लायक मोटे कशें सांडपा जाय. ओके, आनी हे पळय हिंगा आमच्या मांस बॉल एका न्हू आमी उदीक घालूंक ना, जस्ट लायक तेजें न्हू उदक सुट्टा. ओके, सो अवॉयड करात लायक वॉटर एड करपाक तितून. सो आतां वांटून आमचें रेडी आहा. सो आतां ते मसाला एड करपाचो तितून. ओके, सो मसाला एड करपाक सो हांवें तेल घेतला आनी तितून फर्स्ट आमी फ्राय करून घेवपा जाय आनियन, कांदो घालपा जाय आनी चिली. ओके, आनी ते बरो मातसो सेम लायक मातसो बरो ब्रावन जावपा जाय ऑनियन. आनी मागीर मातसो हें जातकच तितून टमेटो घालपाचे. मागीर न्हू तितून पटेटो सोडपाचे, कित्याक पटेटो मातशे फ्राय जावपा जाय न्हू. सो पटेटो फ्राय जालो न्हू मातसो मागीर तितून टमेटो एड करपाचो आनी टमेटो मातशें मागीर हें जातकच तितून मागीर तें मांस बॉयल करून दवरला पळय तें सोडपा जाय.
मागीर तितून घालपाचें तें बॉयल केला पळय तें मांस घालपाचें आनी तें मागीर बरें न्हू चावून घेवपाचें मातशें आसूं येता मागीर एक 5 मिनट्स मागीर तितून वांटला पळय तो मसाला घालपाचो मसाला एड करपाचो आनी तितून लायक चड न्हू हे वॉटर मिक्स करनाका कित्याक चड पातो करपाची ना तूं लायक मातशी थीक दवरपा जाय मातशी दाट दवरपा जाय ती आनी तितून मागीर तुमकां लायक मीठ घालपाचें आनी जालें मागीर ओके सो तुमकां सांगलां ते भाशेन ते मागीर एक 2 बॉयल येवपा जाय तेका आनी मागीर ती रेडी लायक चॅक करा मागीर बीफ जाला जावंक ना तें आनी एक करून आमची वायट बीफ शाकोती रेडी ओके सो ही ट्राय करून पळयात ओके तुमकां लायक जातली ती ओके सो सगळें करून मागीर हांव येयलें वयर कित्याक आयज म्हाका सगळें म्हाजें एक्वेरियम क्लीन करपा जाय आसलेलें कित्याक आयज मातसो सनी कहो डे आसलेलो कित्याक तें न्हू खूब सारकें डर्टी जाल्लेलें हेंचानी हांव क्लीन करपाक पावोंकूच ना आसलेलें सो मागीर चिंतलें आयज तें क्लीन करया म्हणून सो सगल्यांक पयलें तेंकां एका बाकेटान ट्रान्सफर केली हांवें आनी मागीर तेंकां हांवें येयली हाला ओके आनी क्लीन करून हो आसलो म्हाजो रिजल्ट आनी मागीर मातशें एक्वेरियम क्लीन करून जातकच मातशें हें दिसतालें सगळीं हितून आहा सगळीं एंजल्स आनी हितून न्हू सगळें मिक्स आहा मातशें ओके लायक पोलर पॅरट आहा आनी गुरामी आहा एंजल्स आहा मागीर हे मातशें आमचे बेबी टायप सारकें ओके मातशें वीक हे आहा तें सो एंजल्स आनी एक प्लॅकोय आहा तो खंय तरी बसला आसतलो ओपय आहा हे प्लॅको गोल्ड आनी मागीर हे ऑस्कर सो ते हेंच्याकून व्हडले ओके सो कित्याक हेंकां लायक जातले 7 म्हयने जातले हांवें हाडल्यार आतां सो 6-7 मंथ्स हे जातले तांकां 1.5 वर्स जातले म्हाका ओके सो हेंकां हितून तो एक व्हडलो आसलो पळय तो म्हाजो मेल्लो मागीर हे पळय हे कोई फिशीस आनी कॅटफिश अल्बिनो मागीर पळय ही हो म्हाजो मॉन्स्टर टँक ओके सिनिगल आनी ड्वाक फ्लावर हॉर्न डेटनॉइड पिकॉक बज हो पळय हितून हे कॅटफिश आनी हो पळय थिंगा आनी एक सिनिगल आहा हिंगा आनी एक केल्लें आहा आनी एक चना फिश आसतलो तो लायक भितर आसतलो तुमकां दिसतालो खबर ना म्हाका सो हो आसलो म्हाजो आयचो विडियो आय होप तुमकां लायक जातलो आनी इन केस लायक जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा ओके टिल देन बाय लव यू ऑल